आपूण भाजपाचो निश्ठावान कार्यकर्तो. मंत्रीपदा खातीर आपलें नांव फुडें आयिल्लें आसत आनी पक्षाक आपल्या मंत्रीपद दिवचें कशें दिसता जाल्यार आपूण मंत्री जावपाक तयार आशिल्ल्याचें म्हापशेचो आमदार जोसुआ डिसोझा सांगता. सद्याक सुरू आशिल्ल्या मंत्रीमळ फेरबदलाचे फाटभुंयेर जोसुआ उलयतालो. सो आमी पक्षाचे लॉयल कार्यकर्ते. हांव आतां दोनदा आमदार, बीजेपी कार्यकर्तो. 2007च्यान म्हाका वोटींग आयला पळय, त्या दिसासून हांव बीजेपीचो कार्यकर्तो. ऑलमोस्ट 20 वर्सां जायत येता. पक्षाक जर म्हजें नांव वयर सरलें, सेंटरानसून म्हजें नांव आयलें, I will be happy to accept ministership for the benefit of Mapusa constituency as well as full of Goa. कित्याक मंत्री जालो तेन्ना तूं गोंयचो मंत्री जालो. तूं म्हापशाचो आमदार जावन गोंयचो मंत्री जालो. हांव जर पक्ष आमचेर विश्वास दवरता जाल्यार आमी तयार आसा कसलें घेवपाक. हांवें आयज मेरेन कसल्योच मागण्यो करूंक ना. पक्ष दिता तें आमी घेता.